म्हापशेच्या शेतकारांनी सरकाराक आपल्यो शेत जमनी वापरपाक विरोध केला। तशें निवेदन तांणी नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीकय भेटयलां। म्हापशेच्यो शेत जमनी सरकार खंय वेगवेगळ्या प्रकल्पां खातीर विकपाक सोदता। म्हापशेच्या शेतकारांनी ताका खर विरोध केला। बोडगेश्वर शेतकारी संघ आनी बोडगेश्वर शेतकारी समितीच्या वतीन वैयक्तीक पावंड्यार आक्षेप नोंदयला। आयकात ह्या शेतकारांक। जे गव्हर्नमेंटान जे ऑफिशियल गॅजेटेड पब्लीक नोटीस घातलेली ती 2 म्हयन्याचो टायम दिला आनी कोड ऑफ कंडक्ट ऑलरेडी दाखलो आसा। आमकां खंय सरकाराच्या विरुद्ध उलोवपाक मेळना, काय करपाक मेळना। म्हापशेच्या आमदाराचें विजन 2047चे तो म्हणटा म्हापसा 2047 सालान बरें ब्युटिफूल आसतलें, सिंगापूर टायप आसतलें म्हणटा तो। पूण हांव आयज जे सरकाराक आयज साऊंड मेसेज दिवन करता आयज की म्हापशाच्या आमदारान बाब फ्रांसीस डिसोजान दोंगर सोंपयले, सगळी जमीन कमी जावची सोंपयल्यो। आतां उरल्या जमीन म्हणटा ती आमची शेतान तेणी कितें केला, 2,40,000 स्क्वेअर मिटर जागो हो जो कोण स्कीम करतलो, आमकां रस्ते करून दितलो, ताका 2,40,000 स्क्वेअर मिटर जागो दिता म्हापशेचो आमदार बाब जोशुआ डिसोजा। आनी आमचे शेतकारचे भाव आसा, ते टेनंट आसा, मागीर ओनर आसा जमिनीचे, आनी ताका कोमतीजात आसा, ताका मेळोन तो 3,90,000 स्क्वेअर मिटर जागो दिता। आनी जो कोण स्कीम जो करता ते कंपनी खंयची आसा ताका 2,40,000 स्क्वेअर मिटर कमर्शियल करून दिता। पूण तेतूनसून आमकां आयज 2,40,000 स्क्वेअर मिटराचो व्हॅल्यू जो आसा, 2,40,000 स्क्वेअर मिटराचो व्हॅल्यू मोर दॅन 5,000 क्रोर्स आसा कमर्शियल जमिनीचो, आनी आमची जमीन ताका तो काडून दिता। पूण आमी आयज येयलेल्या एनजीपीडीन ऑब्जेक्शन घालपाक जी लक्ष्मी ही म्हाका अशी मनांतसून दिसता, माय मावाच्या व्हडल्या पिढ्याची आमची ती जमीन आसा ती म्हाका कोणाक दिवपाक नाका आनी म्हाज्या भुरग्यांक जायच आनी हांव दिवचें ना म्हणून हांवें आयज ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा। जशी हेंची स्कीम आसा ते स्किमीक हांव केन्नाच एक्सेप्ट करचें ना। जेन्ना हांवें मागलेलें तेन्ना म्हाका दिवंक ना थंयसर नर्सरी घालपाक आनी हो ग्रीन बेल्ट म्हणून सांगलेलो आनी बरी आमची म्हापशा दवरुपाक जाय म्हणून म्हाका जेन्ना MLA आसलो बाबूश तेन्ना सांगलेलें, तेन्ना म्हाका दिवंक ना। तेन्ना ही सगळी म्हापशान पळय घाण जाल्यार ती म्हाका नाका आनी म्हाज्या शेतांतसून हांव कोणाकूच कांयच करून दिवपाचें ना। आनी आमचें हें अन्न तें आमी विकून ते पयशे 4 दीस सुद्दां जावन पयशे सोंपतले ते, पण आमकां जेवण अन्न गावचें ना, आमकां काम गावचें ना, कोण काम दिना। आमचे म्हाजे भुरगे शिकलेले हांव परदेशाक आसा, पण परदेशाक साकून येवन हांगा कोण काम दिवपाचो कोणूच दिना। हांगा शिकून सुद्दां काम गावूंक ना म्हाज्या भुरग्यांक, म्हणून परदेशाक घाला ना। हांवें परदेशाक वचून म्हाजी शेत हांवें सांबाळून दवरलेलें आसा। आनी म्युन्सिपाल्टी म्हापशा म्युन्सिपाल्टीसून तो येदो व्हडलो नालो येयल्लो आसा आनी म्हाजें परमिशन ना घेता आसतना येदो व्हडलो व्हाळ घातलेलो आसा थंयसर। आतां जाल्यार हांव शेतान कशें वयतलें शेतल्याचें, कित्याक आमचे रस्ते सगळे बंद करून उडयल्या। तेन्ना आमची वाट आमकां दिवपाक जाय आनी आमची जमीन आमी कोणाक दिवचें ना। कितें जाल्यार उपकारता, नो प्रॉब्लेम। परिकर जेन्ना आदिलो तेन्ना आनी टुरिजमान ही मिटींग घेतली आनी सगळे शेतकार भाव जमलेले आनी तेंच्यांनी एक नाल्ल घालून थंय ती प्रॉपर्टी सगळ्यांची खावपाक सोदताले। पण आयज आमचो बोडगेश्वर देव आहा तेंच्यांनी थंय सगळे राखणदार आमचे सगळे आहा तेंच्यांनी सगळे थंय वचून गाराणे घातलेले आहा की हांगा जी कोण आमची जागा खातलो तांकां देव पळोवन घेतलो बोडगेश्वर हे ते म्हापशान दाखोवन दिल्ले आहा। आनी शेतकारांच्या हातीन शेतकारांकूच जागा ही ह्यान फुडें मेळटली अशें आमकां सगळ्यांक आयज सुद्दां आमकां कळयलें आहा की आमी म्हणून आयज आमकां ऑब्जेक्शन आमी घातला आनी बोडगेश्वराक सुद्दां आमी गाराणे घालून येयल्ले आहा। ताका लागून आमी मागता की ह्यान फुडें तो प्रोसेस हो जावचो न्हू। आनी ताका लागून आमचे शेतकार सगळे भाव आहा पळय ते ह्यान फुडें समज कोणाची कितें अडी अडचणी आहा की आतां सद्या कोण CM जातलो, PM जातलो, कोण MP रावतलो, तेंच्यांनी सगळ्यांनी हे पळोवन घेवन आमची सगळी ही अडी अडचणी दूर करतली। गोवा 365 खातीर विन्सन रोझारियो आनी निखिल जल्मी।